हो व्हिडियो बिंगेलो सारको काट पळे तो रागान काटा आनी तोंड दाखयन उलयता हेरां भाशेन उलयना. आमी क्रिस्तांव आख्खे संवसार बो हाय क्रिस्तांव एक कंट्री हाय, क्रिश्चन कंट्री हाय. America, London, Germany, England, Australia, London जायत्यो हाय. तशे मुस्लीम कंट्री हाय, सावदी, बारीन, मास्कट, दुबाय एश करून. आनी तुमी बजरंग दल जनवरां गांठी पळय हाय न्हू तेंगे एकू देव कंट्री आसल्यार आमगे इंडिये तरी सर्कुलट आख्खे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम भाव भयण हाय. तुमी थोडेशे दलाल पळय हाय ते आरएसएसाचे तेका सांगत हांव, आमी क्रिस्तांव केन्ना कोणागेले हितूपण हाय, कोणागेले हिंदू भाव भयणांगेले फंक्शन जाता तेजो आमी तेंकां खुशालकायेन आमी तेंकां विश कोताय आनी आमी खुशाल जाताय. तशें मुस्लीम भाव भयणां कितें जाता तेजो आमी खुशाल जाताय. पूण तुमी ते आपणागेले सदांच भोगताय हिंदू राष्ट्र कोतो, हिंदू राष्ट्र कोतो. तुमचे पायगे तें तुमचे बापाय गेले हिंदू राष्ट्र करपाकू. आं सांगाय म्हाका, इंडिया आख्खे एका हांव केन्ना वचना पूण आतां उलयच पडटा, कारण तुमी आमगेलो क्रिसमस सेंटाचे जायते उलयले आनी हे बीजेपी दलाल पळय हाय ते खूंय हांवें कोण जाणा. आतां सेंटिमेंट हर्ट जायना म्हणजे आमगे एक केल्या कांय न्हू न्हू आम सेंटिमेंट हर्ट जायना. आं तुम रस्ताद हाय ते कोण तेदोणाक आनी कोण केस केसो नांव सांगताय तुमी. आं कोण एम एल ए कोण ते एम एल ए तेंगे तुम कोरयाय ना जाल्यार निदाय मरे, तुमचे उपकार केले मरे तेणी मन न्हू तुमी घेवन निदाय, आमकां सांगनाकाय. अवडीक आसतरे आमगे जेजू पळय आसलो तेदोणा तुमगे शेमाय शेपाय तुमी देखून जावंक नाय. अवडीक आसतरे म्हाका आमगे क्रिस्तांवाची देवाची कितें उलयलें जाल्यार सारकें किडोक माता. आनी तुमचे भाशेन हांव शिंबोर जावं हजार लोक घेवन येयना दोम आसल्यार तांतीं घाल्याय मरे हे. आनी दुसरे पाट क्रिस्तांवाचें हें कोच्या आदीं शिंबोर पाटचें तें आमकां टायम नाका तुमकां काबार करपाक. तुम बजरंग दल्ला पळय आहाय तें काबार करपाक आमकां टायम नाका. आमी क्रिस्तांव ओग्गे आहाय म्हणून आमी तो एक तो सोळ जायत मरे जाल्यार तुम सारके काबार जातले. आनी तुमकां लागून दोडदिऱ्या लागून ते बाबडे दुसरे हिंदू भाव भयणां मुस्लीम कंट्री तेंगे घरां काम करून आपणे फॅमिली चोयताय. तुमगे धर्मा लोकांगे काम कोनाय तीं तीं हिंदू बाबडे जाय मुस्लिमाय घरां. हांव क्रिस्तांव जायना कुत हांव तेंगे घरां काम करता. आनी इंडिया तुमी तेका सतायताय. आं तशें क्रिस्टियन कंट्री तुमगेलो लोक वचोन क्रिस्तांवांगे काम करता. तुमी केन्ना चोयलां आमी तुमगे धर्मा हिंदू कोणाय काम केलोलें गोंया करीत इंडिये करीत दुसरे कंट्रीन चोयलां जाल्यार तुमी ते लोकां बाबडे हिंदू भाव भयणां त्रास कोताय. तुमगे विडियो पळय सर्कुलेट जाताय न्हू ते चोयन मागीर ते तुमचे दोळे फुटी. आमी क्रिस्तांव केन्ना कोनाय ते, पूण तुमकां त्या बाबडे इनोसेंट त्या बाबडे भांगारा भुरगे तेंक बाबड्यांक त्रास तुम रस्ताद पळय इंडिये रावन पळय कोताय हिंदू राष्ट्र कोतो हिंदू राष्ट्र तुमची मायन पायन देण्या घेवन येयलोले. आं तुमकां मरे एक ताबट मासा जमनी मारपा हितून राग येता. आनी एकलो आहा हड्डो रस्ताद मोदी गेले अमीत शाह गेले टॉयलेटी भितर कॉक्रोच पळ रावताय ते गाटरान तेश करून गोवटी घालून उलयता. मादर मॅरी केश करून प्रेग्नंट जाली कितें काय तें तो उलयता. तुजी मायको इंचार तुका कितू जाणां म्हणली न्हिदोन काड तो तुका हड्ड्या सांगता हांव. तुजी मायको इंचार तुजी पाय कितुली आनी तुजी मायन कितू जाणां म्हणली तुका न्हिदोन तुका काड तो पयलो डीएनए टेस्ट कर तिगेले. आनी तेदो मरे आमचे उलय आनी कापोस ताजे हांणी म्हाका व्हायरल कर आख्ख्या संवसाराक म्हगे विडियो व्हायरल कर म्हगेले ट्रान्सलेट कर. आनी क्रिस्ती धर्माचे केन्नाय नाका जेजू क्रिस्ताचे केन्ना उलय नाकाय. तुमकां आमी सोमते काबार करतले ओड आसतले. तुमकां कितें दिसोल तें क्रिस्तांव म्हळ्यार ओगे रावताय म्हणून आमी जेजू फॉलो करताय म्हणून एक पोल्यार मारले दुसरे पोलो दिचो कितें घालून दितो. आं जेजू गेलो आमी वावर फॉलो करता. आनी तुमी आमगे धर्मा सारके चेड्ड्या मुत्ते आमगे धर्मा भिताय, कारण बायबलाचेर बरयलो आहा भटकतले म्हूण. आनी खरें तुमी भटकताय, तुमकां देव कोण तो खबर ना. देव कोण तो आमगे क्रिस्ती धर्म कोण आपणापा जावं न्हू आपणाय दी त्या खंयचे कोणी बरें मेळटा ती बरें मेळटी. म्हाका दुसऱ्यागे धरून म्हाका लायक जातलो, म्हाका बरेंपण मेळटलें हांव दुसऱ्याक धरून आपणायतलो. म्हाका जरी तो मुस्लिमागे धरून म्हाका लायक जाता म्हाका मागलो मेळटा हांव थिंग वयतलो. हिंदुआंगे मानता हांव थिंग वयतलो. म्हाका क्रिस्तांवाचें हाडापाता, म्हाका क्रिस्तांव कोणें जल्म हाडा तेचे हिंदू बाबा भयणां कोणा मागलो कोडी मेळटा मिरिकल जाताय. आं थिंग ती बाबडी वच दी. तुमी तांकां सोसरां हाडले, तुमी जल्म हाडले रे, तुमकां मरे तापटा जमनी मारपाचें उडकासर. आनी गोंया हिंदू मुस्लीम इंडिया जाय जाय एकठांय जायन तुमकां तो काबार केले न्हू, तुमकां मोदीगे टॉयलेटींतूय लिपोवंक मेळचें ना. आनी तुम सरकार बीजेपी सरकार पळय नासताय तो बीजेपी सरकाराचो च्या विकवा मनीस मोदी, 8 आण्याची 4 आण्याची दादर आनी हुंय हुंय तेका ते कदेली च्याम बसयला. व्हड आसतो रे तो आयज तो आहा मू हाली आनी कोण जावपा शकता, आनी कोण हाली पर आनी एक 10 वर्सां आनी एक 5 वर्सां तो मरो शकता. व्हड आसतो रे आमगे क्रिस्ती धर्मा मरे तुमी हें कोताय. आनी जालें कितें, तुमी आमगे क्रिस्तांगे धर्मा सारकें बिताय चेड्ड्या मुत्ताय. तुमी त्या देव फोळये इगोज फोळ्यो सेंटा हें केलो, देव देगून आसता तुमकां. हे आमी देव खुरीस इगोज्यो मनशान केले, जेजून कोण वचना, देवान केलें ना. ह्यो आमी मुर्त्यो आमी बांदले मातयेच्यो, हातराच्यो, चुन्याच्यो, लांकडाच्यो. तुमी तांकां माली म्हणून त्या मोत्ताय तांचे सावडे पासून तुमी पावतले. आं आमगे देव सांगता त्या कोताय म्हूण तुमकां नाकाय, त्या वायट म्हूण तुमकां वायट जायनाकाय. म्हाका मालो पेपर लाशिल्लो, मगे पोस्टर लाशिल्लो, फोडलो, जेजू मेलो, जेजू सावडे तरी पावतले तुमी. जेजू जर तो इगोजीन रावता, जेजू तरी सगले कोणी रावता जाल्यार जेजू आतां मागले आतां आसलो. आमगे मागणें देवा बरे पावपा जाय तो टायम वयता. देव चोयता आमी पयलीं कसले करणी केले, वायट केले, पिडा पीड लोकां दिलां जाल्यार चोयता. आनी लोकां नागोयन फोटोयन कॅन्डल पेटयले मागिल्लें देव म्हाका दिसना, देव म्हगेलें बॅग चोयतलो कितें आहा तें सगलें. आनी लोकां त्रास केले कितें कात तें तुका हड्ड्या मरे एक तापटा जमनी मारता. तूं कितू जाणां मायन तूं न्हिदोन काडटा. पयलीं चोय म्हजो फोटो चोय, म्हगे विडियो चोय, म्हगे ट्रान्सलेट कर. क्रिस्तांवाची येच्या आदी तुका सारकें काबार कोता. एकलो पुरो तुका, 1000 लोक नाका, एकलो पुरो. हड्ड्या चोरा आनी आनी एकलो हिंदू राष्ट्र बनाएगा, कुड्ड दोळ्यांचो हिंदू राष्ट्र बनाएगा. हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम तुंय तुंय दोळ्यान केन्ना चोयले? तुका पयल्या दोळे नाय मरे. हिंदू कोण आनी मुस्लीम कोण आनी क्रिश्चन कोण केस कळटा तुका? आनी हम हिंदू राष्ट्र बनाएगा, हम हिंदू राष्ट्र बनाएगा. पहला तेरा आंखों बनाओ, बाद में हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए आ जाओ. तेरे बाप ने नहीं दिया तुमको हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए. हिंदी राष्ट्र बनाने के लिए दीस रात कोण गो माता कोण आनी कितें हें तें लोकां पिश्यां काटाय मरे तुमी सारके. आं पिश्यां काटाय मरे, तकली सारके पिड्ड्यार कोताय मरे तुमी. येयलोले दिसा गो सुसेग ना मरे ते हिंदू भाव भयणां बाबड्या तांकां माताय तुमी आनी कितें कोताय तांकां. हां एशें कोन्न तुमकां नांव मेळटा? आरे कोणा पळय खंयचो धर्म लायक जाता ताका बाबडे आपणाय दी खंयचे कडेन. आमगे क्रिस्ती धर्म सगल्या मदीं थिंगा इगोजी हा मिसा आनी हे सायडी तो तेंगे मनीस आहाय ते दलालपण कोताय. तो अमेरिका ट्रंपा भियोन चेड्ड्या मुतून लोकां दाखोवपा आपूण इगोजी गेलो म्हूण दाखयता. कारण ट्रंपा भियोन तो चेड्ड्या मुं दिता. ट्रंपा जायतो रीण आहा तो विजय माल्या रीण आहा म्हणटाय, विजय माल्या बँक चोवन आयल म्हणटाय, तो इंग्लंड खंय आहा म्हणटाय. जाल्यार मोदी कोण रे? मोदीन ट्रंपा नागोयन हांवें काबार केलो मरे. थिंगसा कितले पयशे हाडले मरे आमगे इंडिया लागून, पूण हेणें हाडले मरे ते सगले मोदीन. मोदीगे सगले भायर काडटालो ट्रंप, ताका लागून तो तेगे लाळ लेंवता, आं तेगे चोकूंक भोंवता मोदी, तेगे चोकूंक भोंवता. हे अमेरिकांचो थिंगसाचो एक सोळ जाय तूं तुमी दलाल पळय हाय बजरंग दलू खाबार. आनी इंडियेचोय हाय मुस्लीम आनी क्रिस्तांव कितू पॉपुलेशन आहा ते आख्ख्या संवसारा आहा. व्हड गाजतले आनी हिंदू भाव भयणां आमकां सपोर्ट कोताय. तुमसा खाबार आसले आमगेलो म्हणटाय तो पिसफुलान चलपा जाय, बरे भाशेन झगडी झुजां नाय. मागीर मरे इंडियेक पुलीस आनी मिलिटरी आहाय त्या पावपाना. आमी तो क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम एक जायन तो उठल जाय तूं तुमकां सालार करपा, फॉरगीव करपा. आमकां ते दोणा पासेंस हाडपाना. आमी एक फावट तलवार उठायली न्हू तुमची गोंटी कातून सुण्या हांव वयतले. व्हड गाजतले क्रिस्तांची हेच्या आदी आतांची ते पयली कोतली आमी वेलिंगकार पळय सुण्या रस्तार 10-15 बापायन ताका जल्म हाडला तेंची मायन कितू जाणां बली वचोन न्हू ताका पयलो मातले. आनी जे पळय दलाल पळय बायल पळय हाय ते राणी बी पळय हाय 100 जाणां हाडल्या न्हिदपाच्यो तांकांय सांगता आमगे देवाची आमगे धर्माची उलयत जाल्यार तुमचे उडयतले आमी मान ओडगा आसा. इतल्यान आमगे व्हिडियो काबार करता. काळजां सांग देव बरें करूं.